मुंगुल घटना ताजी असतानाच आणि एक गन शॉटाचो प्रकार उक्तडार। रातचे 9 वरांचेर एका गाडयेचेर गोळी झाडिल्ल्याची धक्कादायक घटना करंजाळी मडकय वाठारांत घडली। घटनेची माहिती मेळताच माड्डोळ पुलीस घटनास्थळार दाखल झाले आणि फुडल्या तपासाक तांणी ताबडतोब सुरवात केली। माहिती मेळिल्ले प्रमाण फोंड्या रावपी एकल्याचेर अज्ञात मनशान तो ताच्या गाडये भायर राविल्लो आसतना थंय गोळी झाडली। मात गनशॉट ताच्या गाडयेक लागलो। ह्या उपरांत ताणें ताबडतोब पुलिसेंत कागाळ नोंद केली। ही कोण व्यक्ती आशिल्ली आणि कसल्या हेतान ताणें हो गनशॉट फायर केल्लो हाचेर पुलीस तपास सुरू आसा। दरम्यान ह्या विशीं मुखेलमंत्र्यांक मिडियान प्रश्न विचारल्यार मुखेलमंत्री म्हणटात लॉ अँड ऑर्डर पुलीस मेंटेन करतात, तांकां तशी इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ली आसात। अशें कोण आसात तांकां धरून भितर घालतले आणि तडीपार करतले म्हूण मुखेलमंत्री सांगता। गनशॉट जायता सर लॉ अँड ऑर्डर आमचे पुलीस मेंटेन करीत आसा। त्या खातीर पुलिसांक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्ले आसा। जे बारीक सारीक इश्यू आहा पळय तांकां सगळ्यांक धरून भितर उडयता आनी त्या सगळ्या जाणांक तडीपार करता। नमस्कार येवकार। आमी राती पळयलें की मडकय हांगासर करंजाळे फाटल्यान आमी जो पळयता हो ब्रिज जो आसा बारीकसो ब्रिज आणि त्या ब्रिजाच्या आयल्यान जर आमी पळयलें आसत जाल्यार हांगासर खंय तरी ज्या जाग्याचेर आमी आसात त्या जाग्याचेर इनोवा गाडी पार्किंग आशिल्ली आणि ह्या इनोवा गाडयेचेर एक राउंड फायर जालो। आता हो फायर कित्या खातीर जालो, कोणेन केलो हेजो इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा। हे जर सगळे तरेचे जर आमी जर पळयले आसत जाल्यार सिच्युएशन जर पळयले आसत जाल्यार हेका जबाबदार कोण। पयली अशा तरेच्यो घडणुको ज्यो आसा ह्यो आमी फक्त गोंयच्या भायर पळयताले। आयज चडांत चड गोंयान अशा पद्दतीच्यो केसी वाडपाक लागलेल्यो आसात। सो हेका जबाबदार कोण? म्हाका दिसता लॉ अँड ऑर्डर जी आसा ही म्हाका दिसता खंय तरी कॉलेप्स जाल्ली आसा अशें आमी म्हणना तर अशें पुराय गोंयचे लोक म्हणटात, ह्या गांवचे लोक म्हणटात। सो ज्या जाग्याचेर आमी हांगासर आसा, हो जो ज्या जाग्याचेर क्रायम घडला त्या जाग्याचेर आमी आसा सध्या हांगासर। राती हांगासर PI, DYSP, SP सगळे जाण ह्या स्पॉटार आशिल्ले। हो स्पॉट जो आसा हो पुराय तरेन सील केल्लो आशिल्लो। राती हांगासर कोणाकूच एंट्री नाशिल्ली, इवन मिडियाक सुद्धा एंट्री नाशिल्ली, कारण त्यांचो तो इन्व्हेस्टिगेशनाचो भाग आशिल्लो। पूण जेन्ना आमी हांगासर आयले जाल्यार आमी तुमकां ह्या आमच्या विज्युअलान ती गाडी दाखयतात आणि तो स्पॉटूय बी दाखयतात। पळयत रावात इन गोवा खातीर करंजाळे साकून हांव दिनेश नायक।